काळजाक वचूंक पोटांतल्यान वाट कांय मेळना मोगमोगेलो आसल्यार तुका बशी भरून वाड. कॅफे राया पणजे शारांत तेंकून आशिल्ल्या ताळगांवच्या मार्केटांत. पणजेच्यान सांतिनेच्यान आदले रस्त्या वयल्यान पोन्न्या थंयच्यान आयल्यार मार्केट लागचे पयलीं दाव्यान आनी ताळगांव इगर्जे कडल्यान आयलो जाल्यार बाजारांत यो 4 रस्त्यांचेर आनी थंयच्यान दाव्यान मार. रोकडेंच उजव्यान मेळटलें हॉटेल. ल्हानशेंच आसा 5 मेजांचें. मेळटा सगळें गोंयच्या हॉटेलांनी मेळटा तें. भाजी भजी मिरची बटाटवडे सामोसा बन पाव बी अशें आनी वेगवेगळ्यो भाजयो पातळ सुकी टोमाट सालाद बी अश्यो. पूण हांगाची उसळ मात सामकी फामाद. सकाळ फुडें रोकडीच सोंपता. आमी गेल्लीं तेन्नाय सोंपिल्ली. फकत टोमाट आनी सालाद उरिल्ली. आमची खावन जायसर टोमाटय सोंपली. घरकान्नीन टोमाट घेतली. हांवें टोमाट आनी सालाद मिक्स. रुचीक म्हळ्यार विचार नाका. उडी तर सामके तोर्राद आनी मिरची सामकी कडक आनी कुरकुरीत. एक दुदाची च्या आनी एक फुटी च्यावेंत उंड बुडोवन खा. आहा केन्नाय वाट वांकडी कर आनी मुद्दाम वच. सोदीत भोंवनाका. गुगलाचेर कॅफे राया मार आनी येतलें पळय. कार्दोज वाडो ताळगांव आनी पळयत राव रुचीक गोवा डेलिशियस गोवा. आनी सबस्क्रायब करपाक अजिबात विसरनाका goanews.com युट्यूबा वयली ही वेबसायट. मोगमोगेलो आसल्यार तुका तूं म्हाका बशी भरून वा.